My name is Idel King Barreto, a fisherman from Cavelossim, also represents Niz Raponkarancho Ekvott as a president. CRZ notification 2011 provisions are there, for the beneficial of the fishermen, as like house repairs, construction of the houses which are there in the NDZ. CRZ notification also says that there can be or marking for the fish breeding area, fishing ward, fishing villages, and there are lot of other benefits which can really help the fishermen. But हें जावपाक केदो शकता? ओनली ओ तरी सीझेडएमपी प्लॅन आमगेलो नोटिफाय जाल्यारय हें जावपाक शकता. तेज्या पयलीं हें जावपाक शकना. सो एक आमगेलो सगल्या फिशरमॅनांगेलो रिक्वेस्ट, गव्हर्मेंटाक हो नोटिफाय करून आमकां बेगीन हे रिलीफ सगळे आहाय ते कितें बेनिफिट्स आहाय ते ते पद्दतीन दिच म्हूण. एक दुसरो पॉयंट हांव सांगो सोदिता, जो पोर्ट लिमीट तेमी काण उडयला ही आख्या विलेजींक आनी आख्या गोंया भितर, तेका लागून एक गव्हर्मेंटाक thank you म्हणपाक सोदिता, कित्याक हें पोर्ट लिमीट काडून तुमी एक उपकार केलो आख्या फिशरमॅनाचे की फिशरमॅन जाय ते पोर्ट लिमीट काड म्हणटरी बेनिफिशियलां येतले. आनी तेच भाशेन हो तरी आतां प्रोविजन 2011 जायत जाल्यार फिशरमॅनूय जाय ते ते सॅक्टराचे बेनिफिटां येतले. सो एकूय रिक्वेस्ट गव्हर्मेंटा कडेन, सीझेडएमपी प्लॅन नोटिफाय करून बेगीन आमकां पळय आमगेलो फिशरमॅनांगेलो हक आहा तो दिचो. Thank you so much.